आजकाल असे स्लोगन चलता प्रोटेस्टान की रायमींग लावून कळ्ळें तितून नीम कडवा आहे आणि वगैरा वगैरा हेजेर तूं कितें म्हणूंक सोदता? हांव सेम टू यू म्हणूंक सोदता. जेणे पळय म्हटला तेका हांव म्हणूंक सोदता सेम टू यू. कित्याक दुसऱ्यांक म्हणप मो इजी आसा, पण स्वताक जेन्ना लोक म्हणटा पळय न्हू तेन्ना मातशें दुखता. म्हणूनच हांव म्हणूंक सोदता सेम टू यू. कांय वायट न्हू सेम टू यू म्हणपाचें, सेम टू यू म्हणपाचें. एक सांगता तुमी, हेच जर आमी कोणें म्हटलेलें न्ही, आवय आमचेर FIR त्या PSIक करूंक लायतलेले, ते PIक करूंक लायतले, DYSP येतलो आहलो, SP येतलो आहलो, मोबायल काडून घेतले असले, हे तुवें खंयच्या व्हिडियोचेर म्हटलें, हे मोबायल हाडून दी, हें दी तें दी, अशें करून कितें म्हणून ते स्लोगन आसा पळय ना, जब जब डरता है पुलीस को आगे करता है, अशें करून पुलिसांचो ऑफिसरांचो सगळे वाट लावन दवरलेली आहा. आरे जो वाक्य ते चेडवान पळय म्हटला बी वर्सून तेंच हांव सोडूंक जाता. हें कोणाक म्हणप? चेडवांक तुमी ती कुस्तीची चेडवां आसा तांकां तुमी कितें मॉलेस्ट केलें कितें केलें शेवटी ताका रिजायन दी म्हटलें तें तुमी दिवंक ना. म्हणजे तुमी सगळे कितें जाले ताका ती चेडवां दिवन तुमी सगळे कितें जाले तो बीचो हे हांव म्हणूंक शकता. कळ्ळें तुका? तुमी सगळे आनी एक MLA गाडये भायल्यानूच कोणाक ती चेडवाच्या तोंडान दिता. मागीर लोकांनी उलयलें, पण ताका तशें करपाक तुमी सगळ्यांनी कितें केलें? हो बीचो वाक्य तुमकां तो सोंपता. तुमकां खबर आसा मणिपूर भर दिवसा सगळ्यांक हें करून कांय न्हू म्हटल्यार 100 चेडवांक कितें केलें? इतलो आवाज काडलो. तुमी कांय म्हणूंक ना. हेचो अर्थ तो बी पळय शब्द स्टार्टींग आसा ते तुमी कोण? तेच. तुमी ते केला आनी म्हणूनच तुमचे कार्यकर्ते असले उलयता. अध्यक्षाचें तोंड पळयलां कशें देंवल्लें तें, ताका सुद्दां तें मनानसून वायट दिसलें. हे कितें असलें नाका जाल्लें करप? असलें करून आनीक प्रॉब्लेम करता. पयलींच एक तर जंतर मंतराचेर इतले लोक जमा जाल्या, चिंतूंक नासलेले. आनी जे राहुल गांधीन पळया न्हू, राहुल गांधीनी हे मोर्चा हाडूंक ना. हे खरें म्हणजे जाल्यार स्टुडंटांनी मोर्चा हाडलेलो. हे मातशें तकलेन घेवपाचें. मागीर राहुल थंय हो जालो एंट्री जालो. तांकां खंय तरी पॉलिटिक्स मनीस आमचे कोणूच आन्सर करिना, कोणूच फुडें घेयना म्हणून युथांनी आपलो प्रश्न फुडें व्हरपाक ते जंतर मंतराचे आवाज येयलो. थंय तेंच्यांनी लोकांक एकठांय केलें. कित्याक तर अख्ख्या इंडियेन लोक दुखावल्ले आसा. 2 करोड पळय आसा जॉबाचे म्हयन्याक वर्साक 2 करोड आसा ते जॉब दिना. आनी हे लोक आमकां कितें कितें म्हणटा आनी आमचो प्रश्न विचारिना, आमकां कांय हें करिना, सगळेच बाबतीन आमकां त्रास करता म्हणून यूथ थंय जमा जाले. कित्याक जमा जाले? की तुमी बी म्हणून ते तुमी आतां बी तुमी म्हणटा पळय तेच सांगता. तुमकां आतां नांव बी दवरता हांव की तुमी बी म्हणून कोणाक लायता पळय ते तुमी. म्हणूनच तुमी अशें उलोवपाक लायले. अध्यक्षाच्या तोंडाक पळयलां, ताका बाबड्याक पिकासांव जाली. हे आनी कितें रे बाबा, बसलेल्या जाग्यार एक तर प्रधानाक देंवय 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 आनी अचानक आतां हे येयले. आतां नीम का पत्ता कडवा है आनी अशें म्हणपाचें ते येयले. आतां कितें म्हणपाचें? थोडे कार्यकर्ते आसता न्हू ते सगळे चाळावतात. खंय तरी दुखता, पण तांकां खरे फॅक्ट जेन्ना कळटा न्हू तेन्ना कपलार हात मारतात उगडास दवर. आज भुरगे इतले तिडकीन कित्याक पावले थंयसर? कारण आसा की सगळ्यांक तांकां कळ्ळें. तुमचें इलेक्शन पळयलां, इलेक्शनाक मिटींग केन्ना तेंच्यो पळयल्या खुर्च्यो रिकाम्यो उरता. मागीर ते लोक पयशे वांटून वांटून जिखून येता, नाल्यार EVM आसा ताका कितें तरी सेटींग करता. अशें करून हे लोक ह्या राज्यान आमी जिखले, त्या राज्यान आमचे जिखले, हांगा आमची पार्टी येयली, थंय आमची पार्टी येयली पळय. कितें करता कर्तुबा तुमी करता पळय, तुमकां हो बी लागू जाता. तुमकां हो बी लागू जाता. जो पळय नीम का पत्ता कडवा आहे म्हटला तेतूंतलो तो बी आसा पळय तो तुमकांच लागू जाता. तुमी आनी कित्याक हे नाका जाल्लें उलोवपाक जाय? हे जर कोणी आनीक कोणें उलयलें सोशल वर्करान जावं आनी कोणालें सोमतें येन्ना भितूर उगडास दवर. आनी भितूर बी आहा. आनी दुसरें कितें आसा, हे उलयल्या म्हणून डिफॉमेशन घालतले असले
कंप्लेन करतले असले PIच्या जाग्यार DYSP घरा कडेन येतलो असलो दुसरो ना जाल्यार SP येतलो असलो आनी कशें करून त्रासान घालतले असले आमचे तुमकां सांगलें मोबायल काडून घेता आतां आमी 10 हजाराचो एक 2 मोबायल हाडून दवरले हांवें केन्ना केन्ना अशी म्हाजेर कंप्लेन येता ते काडून दिता तांकां आनी काय करिना तुमी अशें म्हटलें की तुमकां बरें आमी म्हटलें की तुमकां चटके लागता आमी म्हटलें की तुमकां चटके लागता पण तुमी म्हटलें की आमी कांय चटके येना आमी फक्त एक म्हणटा सेम टू यू आमी फक्त एक म्हणटा सेम टू यू हे अशें उलयतना कार्यकर्त्यांनी समजोंक जाय की असली फालतुगिरी उलयनाका असलें नाका जाल्यार कितें उलयनाका हेतून देश तुटल्या सारको जाता हेतून एक दुसऱ्या बद्दल द्वेश निर्माण जाता हेतून कितें आसा भुरग्यां मदीं जी तिडकपण आसा ती कंटिन्यू उरता कोणाच्या बद्दल जो अभिमान आसा तो असल्या कारणान कोणी म्हाका जर कोणी कितें उलयता जर म्हाजे जे कोण लोक आसा ते चाळावता बा आमच्या मॅडमीक अशें म्हटलें अशें तें म्हणून हें पळय म्हणप हें खरें म्हणजे जाल्यार अध्यक्षान हेंचे तोंडार न्हू येद्यो पट्ट्यो लावंक जाय जेणे करून तुमकां रिपोर्टराक धड आन्सर करपाक तुमकां कळना तुमी ते रिपोर्टराक कितें सांगतना सुद्दां पण तुमकां धड उलोवपाक जमलें ना म्हणजे तुमी चिंता की खंय कशें वागूंक जाय ह्या कार्यकर्त्यांनी जेन्ना तुमी लोकांचेर बडी दवरता पळय न्हू तेन्ना चिंता की ती बडी परतून सेम टू यू तुमकां सुद्दां जावंक शकता म्हणून वेळीच सावधान जाया आनी असले कोण उलयता तांकां बंद करा हांव सगळ्यांक सांगता तांकांच अशें म्हणून न्ही सगळ्यांनी असले वर्ग हे उलोवपाचे आसा ते उलोवपाचे ना आनी हेकाच लागून आमी मोर्चाक वचना कारण हांगा आमकां खुबशे फॅमिलीचे केसीस आसता तांकां घेवन भोंवचें आसता खंय वयचें आसता हेका लागून आमकां टायम ना पण तिडकी बराबर आमी केन्ना म्हणूंक नासलेले ते म्हणटात आनी हेका लागून नांव घेयनासतना उलयल्लें सुद्दां आमचेर पडटा नांव घेवन फार्म हावसाचें नांव घेयनासतना सुद्दां फार्म हावस आमचेर कोसळ्ळी तुमकां खबर आसा हें अशें जाता म्हणून अध्यक्षान जावं बंटीन दिल्लीच्या बंटीन गोंयाच्या बंटीन हें लक्षांत घेवप चड गरजेचें आसा